ग्लोबल कोंकणी फोरम ह्याचो आयचो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाचें नांव दवरलेलें आसा चावडी. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचो मुखेल सोयरो हाजीर जावन आसा म्हटल्यार आमचो गोंयचो फामाद एडवोकेट वो राधाराव ग्रासियस, एडवोकेट राधाराव ग्रासियस. एका उणे उणे हांव 40 वर्सां वळखता. कित्याक जेन्ना जेन्ना गोंयान कसलें एजिटेशन जातालें, कसलोय मोर्चा आसतालो, तो आपले घर दार सोडून आमकां सगल्यांक घेवन फुडें सरतालो. रात आनी दीस पळयनासलो. तसल्या मनशाक आमी सदांच मान दिवपाक जावो. आनी आयज ताका तो मान दिवपाक आमी ग्लोबल कोंकणी फोरमान ताका आमचो मुखेल सोयरो म्हणून हांगासर हाडून बसयल्लो आसा. भावानो, सांगपाचें म्हटल्यार आयज हांगासर आमचो प्रेसिडेंट बाब आंतोनियो आल्वारीस हो ल्हान उतराचो. तो चड उलयना पळयता हांव मिटिंगेक, पूण तेजे विचार जे आसता, तो थिंकींग जे आसा तो सारके वेवस्थीत आमकां मांडटा. आनी तेज्या हाती खाला म्हाका काम करपाक ही संदी तेंच्यांनी दिलेली आसा. तेका लागून हांव आमचे कमिटीचो काळजांतल्यान आभारी आसा. तशेंच आमचो सेक्रेटरी बाब हो एक 25 वर्साचो कसो तरणाटो दीस आनी रात ह्या कोनशाक काणकोण ते पेडणे आनी सगळे चारी कोनशाक खूंय धांवपाक जाय ताका सांगपाक जाय तो रोखडोच हाजीर जाता. मागता देवा कडेन की ताका देवान बरी सावध बोलाची दिवची आनी जे हे पळय काम आसा आमचे रोमी लिपी कोंकणीचे ते फुडें व्हरपाक असले मनीस आमकां गोंयांत जाय. असले थोडे मनीस आसात पूण थोड्यांक गट्स आसा पूण फुडें सरनात, पूण तुजे कोणाची पर्वा करनासतना फुडें सरता. तशेंच आमचे आपलोनबाई तिजोरे हे एक अशें दाखोवन दिता की एक आमचे रोमी लिपी कोंकणीची हायेन लेडी जी एक डेरिंग आसा. ताका कसलें कितें उलोवपाक, कितें सांगपाक आमकां जे आमी चुकता ते आमकां गायड करता. तसले मनशां आमकां आयज जाय आनी तितूनचे एक आमचे तिजोरेर बाय आपलोन आमच्या मदेकात आसा. आनी एक आमचो मेन म्हटल्यार म्हणणे आसा मराठीन की पडद्या मागील सूत्रधार, म्हणजे जो फाटल्यान रावता आपूण चड दिसना पूण सगळे आपण फुडें रावन फाटल्यान रावन काम करून घेता. तसलो मनीस आमकां आयज आमच्या गोंयांत मेवलेलो आसा आनी तो जावन आसा बाब डॉमिनीक फेर्नांडीस. मागता सगळ्यां कडेन की ताका ताळयो मारून आमी शाबासकी दिवया. तशेंच म्हाजे कमिटी मेंबर्स आनी हांगासर मोगान एकवटान जे तुमच्या आंगान जे कोंकणीक लागून हे रोमी लिपीक लागून जी तळमळ आसा ते दाखोवपाक तुमी हांगासर आयज हाजीर जाल्लेले आसा. तेका लागून आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या मदेकात आयज आमचे म्युजिशियन बँडवाले आसात. तशेंच इसरोंक जायना आमचे तियात्रीस भाव भयणां आमच्या मदेकात आसा. तेंच्यांनी तेंचो पुरो तेंको आमच्या ह्या ऑर्गनायझेशनाक दिलेलो आसा. तेका लागून तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. भावानो, ही कोंकणी रोमी लिपी कोंकणी चडशे कोण यूज करता गोंयांत? आमच्या इगोजांनी जेन्ना आमकां वाजोवप आसता, आमचे रिडिंगां आसता जाल्यार आमचे पाद्री भाव आमच्या इगोजांनी ही भाशा चलता रोमी लिपी. तशेंच ही जिवी दवरपाक आमचे तियात्री भाव भयणां हेंचो एक खुबसो वांटो आसा. हितून ही आमची रोमी लिपी कोंकणी जिवी दवरपाक. भावानो, तुमी आयज दाखोवन दिलेले आसा आनी आमकां चड खोशी भोगता की आमी 12-16 जाणूच ना कमिटीन, पूण आमकां आख्खे गोंयचो लोक तुमी हांगासर येवन दाखोवन दिलेले आसा की तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले म्हणून तुमी हे दाखोवन दिलेले आसा. भावानो, चड तुमकां सांगना पूण आदले फाटीं हांव 2 उतरांनी सांगता. हे कोंकणीक लागून आमी पळय चळवळ केलेली बार्देस तालुक्यान दोतोर विधी रातचो 1:30 म्हाज्या फ्रेंडांक घेवन येयलोलो आनी म्हाका सांगतालो, फ्रेंड्स बाब तूं बरो एक लिडर जावन आसा. आय वॉज अ स्टुडंट सिनियर लिडर दॅट टायम. भुरगे तुज्या बरोबर खूब आसा, फुडें सर, कितें तरी करपाक जाय म्हणून.
तेन्ना दोतोराक विचारलें, दोतोर तूं म्हाका सांग कितें करपाक जाय. तेन्ना म्हणलो जाता जाल्यार चळवळ तयार कर, जाता जाल्यार सगळे पॅरलायज करपाक चालू दवर. त्या प्रमाणे दोतोराक सांगलें, दोतोर जालें काम जालें तुजें, चल तूं, हांव आसा कोंकणी पासो झगडपाक. भावानो, आमी एक चळवळ केली, आख्खे बार्देस पॅरलायज केले त्या टायमार. तेन्ना म्हाका शूट एट सायड ऑर्डर काडलेली की आमी म्हाजो शेन फ्रेंड आनी मोयजेस हे आमी 3 लिडर आसलेले की आमकां मेवता थिंगा, कित्याक पॅरलायज केलेले आमी सगळे बार्देस. शूट एट सायड ऑर्डर काडलेली. भावानो, आमी रानांनी दीस काडलेले आसा. ह्या दोंगरार त्या दोंगरार रातचे रावताले कोणट्यो पेटोवन. म्हजो भाव रेस्ट डे बार्देस यात्रीश, तो आमकां जेवण घेवन येतालो. 3 म्हयने ह्या भुरग्यांक घेवन हांव सालसेतान रावलोलो आसा त्या टायमार. हांगा म्हाज्या शिस्ता की आमी झगडले कोंकणी, पूण न्हू हे देवनागरी. आमकां देवनागरी नाका म्हणून न्हू, पूण हांव म्हणटा की ह्या देवनागरी बराबर आमचे रोमी लिपी कोंकणीकूय एक सन्मान मान दिवपाक जाय. हांगा सद्या हांव उलो मारता आमच्या गव्हर्मेंटाक, जो गोंयचो गव्हर्मेंट आसा तांकां. आमचे क्रिस्तांव भाव तितून MLA आसा, मिनिस्टर आसा, तेंच्या कानार पडपाक हांगर सद्या की भावानो, आमकां गोंयकारांक तुमी पेटोवन घाली नाकात. आमी गोंयकार शांती कायाचे. जरी तर आमी उठले जाल्यार आमी नको फुडें कितें जातलें पळय तें. तेज्या पासून मागता तुमचे कडेन की आमच्या गोंयच्या लोकांक त्रास करूं नाकात. बरे भाशेन जो आमचेर अन्याय जाल्लो आसा तो आमचो अन्याय तुमी पास करात, आमकां न्याय दियात. आमची रोमी लिपी कोंकणी आमकां तुमी दियात. इतलें सांगून तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.